सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकई माका हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकई माका हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकई माका हात धरून तू सलई माका मोग करून तू शिकई माका ये मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागे राव मुझे संगी I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू सकिते ते कळई माका वाटली तिची दाखई माका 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 ये मुझे सोवे घर जीवित नव्हे मुझे सोवे कर जीवित नव्हे I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू I love तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राग मका जिजू पाव मका जिजू बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एक वर्ष सदांच तुमचे सव्वे असो तुमचे सव्वे असो तुम्ही ऐकून कायल्यात की उलोवंक कायल्यात चड गरजेचे ऐकूनचे नाही उलोवचे आज देवाचे उतर तुका म्हाका आमकां परत सत्राय दितले ऐकूंक सुटसुटीत जाया उलोवंक सावकाश जाया म्हणून तेगे जर पर्यंत जायते आमी उलोवन जायतें पाठ केलां तुका ह्या फुडां जायतें आयकून आनी कितें जायतें बरें पोवन चडूंक करपा मागया देखून आमी उलयल्ल्या वरवीं देवाक मन जाला आमी उलयल्ल्या वरवीं आमचो संबंद देवा कडेन पेल्या कडेन तुटला तर देवा लागचें एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता म्हणून चिंतून तोंडांत सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करत म्हणून प्रार्थना सर पदवीदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो आमेन सोमिया काकलूत कर सोमिया काकलूत कर Krista kaklut Krista kaklut Somia kaklut Somia kaklut
देवा महिमा देवा बापा ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना ताका महिमा सस्नाच्या सस्ना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमंगळ बापा तुझ्या उतरांक आमी शीत देऊन आयकूंक आनी आयकल्लें उतार आमी आमच्या काळजांत बाळगून दवरूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे तुका मानवाची जिणी जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सिराक बुक अवस्वर 20 आणि 7 वोल 4-7 सिराक चॅप्टर 27 4-7 उलोवणें. आलयलेले साळणीन कोसरो उरता तेच परी मनशाच्या उलोवण्यांत ताच्यो चुकी दिसून येतात. कुंभाराच्या आयदान बट्टेन घालून पारकितात तेच परी मनशाची परीक्षा ताच्या उलोवपान जाता. फळा वरवीं रूख कसो वाडयला म्हूण कळोन येता तेच परी मनशाच्या उतरा वरवीं ताचें मन कळटा. मनीस उलोवच्या आदी ताची वाखाणणी करिनाका कित्याक हिस्स एकल्याची परीक्षा. देवाचे उतारे. देवाची ओडोकार. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णव कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णव कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची. येता शाते तो सांगो घेता तो कातो होरी तो बारमानेता चढवड तुका वासायचा. घेऊन येता शाते तो सांगो घेता तो कातो होरी तो बारमानेता चढवड तुका वासायचा. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णव कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णव कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची. येता सेवको संदेशातला देवाचो सर्वांक दिता परवसो सासना घालच्या जिणेचो. धावून येता सेवको संदेशातला देवाचो सर्वांक दिता परवसो सासना घालच्या जिणेचो. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णव कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची. कितली सोबीत पावला ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णव कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची. दैविक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जेजूच्या उजवाडात चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता. दैविक मोग दाखयता
गर्दीची कुरबाला वयता जेजूच्या उजवाडात चलयता सर्गेच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची कितली सोबीत पावलां ती संतोष हाडलेल्या दोताची वर्णूंक कोणाक जायत ती सोबाय ताच्या उतरांची. कोरिंथकारांक पयलें पत्र अवस्वर 15 ओळ 50 तावन 50 पर्यंत. 1 Corinthians chapter 15 verses 54 to 58. आणि हे विनाशी कुडीन अविनाशीपण आणि हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची ही सांगणी घडोवन येतली. जैतान मरणाक गिळण सोडले. ए मरणा खंय आसा तुजें जैत? ए मरणा खंय आसा तुजें कुंज? पातकस मरणाचें कुंज आनी नियमशास्त्रस पातकाचें बळ. पूण आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ता मार्फत आमकां जैत दितेल्या देवाक साव अर्गां स्तुती. देखून भावानो तीर रावा, दंडळ नाकात, सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लबदोन रावा. सोम्या थंय रावून तुमी काडटात ती वावट केदींच व्यर्थ जावची ना म्हूण जाणा जाया. देवाचें उतर हे. देवाचे वडोपकार. हालेलुया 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 हालेलुया. उतर तुझे सोम्या देवो मोजा बेटा प्रकाशान कोण मोजा दिसपट्ट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 6 ओळ 30 आणि 9 तावन 40 आणि 5 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 6 verses 39 to 45. जेजू ही एक वोपारी तांकां सांगी लागलो. एक कुड्यान आनी एका कुरड्याक वाट वरयतवे. ते दोगी खणयेन थंय पडचे नातवे. एक शिस आपल्या गुरुप्रास व्हरतो न्ही, पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसता, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें तुका दिसना. कित्याक तुज्या दोळ्यांतलें आडें पळय नातलेल्या तुवें तुज्या भावाक भावा राव, तुज्या दोळ्यांतले किसर म्हाका काडूंक दी म्हणून म्हणचें कशें? कापाट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेलें आडें पयलें काड आनी उपरांत तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. बरो रूख पाड पळ दिना आनी पाड रूख बरें पळ दिना. हर एक रूख ताच्या फळां वरवीं पारखी येता. कांटेरीची अंजुरां काडूंक मेळनात, वा सरांट्याच्यो धाखो कुंटूंक मेळनात.
बरो मनीस आपल्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतलें बरेंच भायर काडटा. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या कोठ्या भांडारांतलें कोठेपणूच भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देखून आमची काळजां नितळ दवरून तोंडांतल्यान जिवीत दिवचें तें उतार उसारूंक जेजूस हरशीं आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान सदांय म्हजी शिकोन आयकोवच्या भावान सकाळी सकाळी म्हाका एक ल्हानसो व्हिडियो धाडलो. एकलो कंजूस ग्रेस्त मनीस आपल्या इश्टा घरा पळयता जेवणाक आनी इश्ट आयिल्लोच दोगी बसल्यात आनी इश्टा मुखार एक व्हडल्या बशेंत शीत हाडून दवरलां. ना कडी ना नुस्तें ना चटणी ना लोणचें, खाली शीत मात हाडून दवरलां. भितर तावन बायल घोवाक विचारता कोंबी हाडूं कोंबी हाडूं म्हणटाना आयिल्लो सोयरो तिक्के फुलता. शीत मात न्ही आतां कोंबी येतली म्हणून ताका गो म्हणालो ना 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 राव राव हाडनाका हाडनाका हाडून दी न्ही म्हणटा. राव राव हाडनाका म्हणालो गो कंजूस मारवाडी. मागीर 10 मिनटां जातास परतून बायले सरता कोंबी हाडूं. आमसोर कित्याक राव आमचें जेवण जावंक ना मागीर हाड म्हणटा. आनी वो इश्ट आकाश पळयता कित्याक हाडूंक दिना वो. आतां ही हाडिना म्हणून हाजी बूक थांबता जेवना जाल्यार देखून हाडिल्लें शीत ताजो इश्ट जेवता अर्द्या मनान. आनी अर्द्या मनान हाजें जेवण जाल्ल्या उपरांत घोव म्हणटा आतां हाड आतां हाड म्हणटाना बायल कोंबी हाडून येता आनी मेजार दवरता. न्ही रांदिल्ली कोंबी जिवी कोंबी पडुल्लें शीत खावंक मेजार पडुल्लें शीत खावंक. कितें आयकलें आमी काळजान कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. आनी एक व्हिडियो हांवें पळयलो बायल व्हडली लिस्ट हाडून घोवाक म्हणटा पळय पळय तुज्या सोऱ्याचें बिल्ल कितलें जालां पळय कितलो खर्चिताय पळय तूं सोऱ्याक पिवंक. घोव बायलेक पळयता तुज्या मेकअपाकाय तूं उणें खर्चिताय गी तुज्या मेकअपाकाय तूं उणें खर्चिताय गी म्हणटा. बायल म्हणटा हांवें मेकअप करचें हांव तुका सोबीत दिसच्या खातीर म्हणटा. हांवें मेकअप करचें मेकअप करून खर्चून तुका हांवें सोबीत दिसच्या खातीर म्हणटाना घोव म्हणटा हांवें पियोवचें तूं म्हाका सोबीत दिसच्या खातीर म्हणालो. हांवें पियोवचें तूं म्हाका कितें काळजान बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडांत उसारता. तुमी गाद आयकल्या जावं पुरो मातू बल्लवानिगे झगडविल्ला म्हणून आयकलां तुमी. मातू बल्लवानिगे झगडविल्ला तेंच तुमी आयकलां. मातू कडिमे दुडिमे जास्ती मातू कडिमे दुडिमे जास्ती. आज आमकां हांगासले हर एकल्याक देवाचें उतर इच्छ सत्र दिता मातू कडिमे उलोवचें उणें करा आयकोवचें सडया. जाकोबाच्या पत्रांत 1:19 जाकोब बरयता न्ही जेम्स चॅप्टर 1:19 म्हज्या अती मोगाच्या भावा भयणी म्हज्या अती मोगाच्या भावा भयण्यानो इतलें तुमी बरें करून जाणा जाया. हर एक मनशान जाय आयकोंक सुटसुटीत
पूण उलोवंक सवकास. उलोवंक सवकास. देवान कितले कान दिल्यात, कितल्यो जिब्यो दिल्यात. कित्याक 2 कान 1 जीब दिल्यात? कित्याक 2 कान दिल्यात आनी 1 जीब दिल्या? चड आयकूंक आनी उणें बरें कळ्ळें तुमकां. कित्याक 2 दोळे दिल्यात? कन्नारे कंडरू परांबरीसी. दोळ्यांनी पळोवन 7 जाणां जावच्याक. कित्याक 1 जीब दिल्या? सारकें पळोवच्या पयलें उलोवंक वचनाका. सारकें आयकोवच्या पयलें उलोवंक. कित्याक 2 हात दिल्यात 1 जीब दिल्या? कित्याक 1 जीब? तोंडांत बंद दवरूंक आनी हातांनी देखून जाल्यार मातू कडिमे दुडिमे जास्ती. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता सिराकाच्या बुकांत अवस्व 27 वोळ 4 तो 7 पर्यंत आयकुया. उलोवणें. खंयच्या विशयान बरयलां? उलोवण्या विशयान बरयलां. आनी साहित्य म्हज्या शिकवणें तुमकां सांगलां न्ही. मोनी बायल कुड्डो दादलो खाजार जाल्यार तेंचे कुटाम सदांच सुखी. कोण? मोनी बायल कुड्डो दादलो खाजार जाल्यार तांचे कुटाम सदांच सुखी. कित्याक? कित्याक कुटुंबांत झगडें जाता बायलेच्या उलोवण्या वरवीं आनी दादल्यान ताच्या दोळ्यांनी केल्ल्या वायटा वरवीं. देखून उलोवणें. आतां तुमी म्हणूंक पळय, तुमी हांगा उबे रावन उलयतात फादर, इतलें उलयतात. 17 आसा जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 3 वळी 1. 17 म्हाका आनी हांगा उबे रावल्ल्यांक भिरांत दिसता हांगा उबे रावंक. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. पळया न्ही, तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. देखून हांगा 5 जण आसात. कित्याक फुडें सरूंक नजो? कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडटी जातली म्हूण तुमी जाणा जायचे. शिकयतल्याची चड झडटी जातली म्हूण तुमी जाणा जायचे. देखून भावा भयणीनो, तुमी आमकां पळयलां ना. ह्या म्हजें सांगता देवाच्या उतर दितल्यां पळयलां ना. हांगा ते कशे उलयतात. हांगा हांव देवान आयिल्ल्या उपरांत कोणाय लागीं ते उलयल्ले या गप्पे मारिल्ले खबऱ्यो केल्ले या कोणाय की सांगाता दवरून बसून खबऱ्यो केल्ले पळयल्या तेणी. एक 17 जम्याच्या सेवकांनी कोणाक पळय देवान विसरून काडलां शिकोवन दिवंक. तांणी हें उतार घट्ट धरीचें परतेन वास तुमचे मदें. म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे मदें चड जाणांनी शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. शिक्षक जावंक फुडें सरनाये. कित्याक आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडटी जातली म्हूण. तुमचे मदें चड आमची शिकयतल्यांची चड कठीणायेन झडटी जातली म्हणून तुमी जाणा जायचे. तुमी जाणा जायचे. देखून भावा भयणीनो, हांगा देवाच्या उतर दितना शिकोवन दितना जायती 17 वापरूंक आसा. देखून आतां फाटीं सिराका मुखांतर देव कितें सांगूंक कशी व्हरता उलोवण्या विशयांत. हालयलेले साळणींत कचरो व्हरता. पळय न्ही, साळणी पळयल्या तुमी वापरतात की ना? कित्याक वापरची साळणी? कित्याक चाय घालूंक, कॉफी घालूंक या कितेंय घालूंक, नारळाचो रोस घालूंक या कितेंय तुमी कितें पिठो केला तें कित्याक साळण्यान घालतात? ऐका कितें बरयलां? हालयलेल्या साळणेंत कचरो उरता. तेच परी मनशाच्या उलोवण्यान ताच्यो सुखी दिसून येतात. देखून चड उलयल्या चड सुखी. चड उलयल्ल्या वरवीं चड सुखी.
आज 12 जाणांनी आम्ही सुखी केल्या चड उलयल्ल्या वरवीं, लेखाचे उलयल्ल्या वरवीं न्ही. हाजे विशयांत सिराकाच्या बुकांत अवस्व 23 आणि 12 आणि 13 वाचा. सिराक चॅप्टर 23 आणि अवस्वर 23 आणि ओळ 12 आणि 13 कितें म्हणटा. एका जिन्साचे उलोवणे आसा आणि ते मरणाक सर करूं येत. जाकोबाच्या वारिसा मध्ये ते आसचे न्हय. कितें ताजे पयलीं वयर कितें बरयलां? पोजडी उतरां. पोजडी उतरां खंय थावन येतात? कानांतल्यान गे तोंडांतल्यान. बासकळ उलोवणें खंय थावन येता? हे पोजडी उलोवणें उलोवच्या विशयांत, बासकळ उलोवच्या विशयांत हे कितें पळय हेरांक हांसोवच्या खातीर उलोवच्या विशयांत कितें बरयलां? परत्यान वाचती वळ 12वी वळ. एका जिन्साचे उलोवणे आसा आणि ते मरणाक सर करूं येत. मरणाक सर करियेत म्हणटा देवाचे उतर. आणि जाकोबाच्या वारिसा मध्ये ते आसचे न्हय. कोणा मदें तें आसचें न्ही. आतां जाकोबाचे वारीसदार म्हळ्यार कोण? अब्रामाची संतती, देवाची भुरगीं. काल हांवें सांगलें म्हज्या शिकोवणेंत आमी केदळा अब्रामाची संत जाता. अब्रामा बरी नितीवंत जाल्ल्या वेळार, प्रामाणीक जाल्ल्या वेळार, देवबिरांतेन जिवन देवाक आमी मानवाल्ल्या वेळार, देवाचे आमी इश्ट जाल्ल्या वेळार, वय की न्ही. आनी जाकोब कोण? अब्रामाचो नातू, वय की न्ही. अब्रामाची संतत, वय की न्ही. त्या जाकोबाच्या कुळयेंत 12 कुळी उपजाली, वय की न्ही. आणि हांगा कितें बरयलां? जाकोबाच्या वारिसा मध्ये ते आसचे न्हय. म्हळ्यार देवाच्या भुरग्यां मध्ये हें आसचें न्हय. हांव तुमकां सांगता, ही पळय देवाच्या उतराची जाणवाय मेळच्या पयलें तुमकां इल्लें काल स्कांदाल जावं पुरो. 33 वर्सां वडोली उडास काडलो बाबा रिक्सनान. असल्या सेमिनारींत असले आमी शिकप सोडून आनी कितें पोजडें, कितें बुरशें, कितें म्हळ्यार हेरांक हांसोवच्या खातीर मात्र न्ही. वडोल भावान सांगलें न्ही, बर्थडे आसूं दी, जुबले आसूं दी, खंयचें जेवण आसा जाल्यार सांगाता मेळटाना. सैतान भितर वेताना मागीर एकल्याच्या तोंडांत तावन येतात कितें तें. आतां हांव धैर्यान उलयतां कित्याक म्हळ्यार त्या दळा आमी अब्रामाच्या संततींत नातल्ल्या. हांव नातल्लो. जाकोबाच्या वारिसा मध्ये अशें आसचें न्हय म्हणटा देवाचे उतर. हे मात्र न्ही. मुखार ऐका 13वी वळ पर्यंत. कित्याक भक्तिवंत मनशां ताचे तावन पयस रावतात, ती पातकांत लोळनात. देखून कोणी भक्तिवंत म्हणून तुमी चिंता जाल्यार, कोणी पोस्टडे उलयतात जाल्यार, बुरशें उलयतात जाल्यार, हलशीक उलयतात जाल्यार, डबल मिनींग जोक्स उलयतात जाल्यार तांचे तावन पयस रावा. कित्याक भक्तिवंत मनशां मात्र तसल्याक इडेन दिनात, एंटरटेन करिनात. काल न्ही पोरस हांव ध्रुव राटीची एक शिकोवन आयकोन आसलो. ध्रुव राटी देवाचे उतार दिना तो, पूण सत कितें नीत कितें तो उलयता. या कॉमेडियना विशयान तो सांगता लोकांक हांसोवच्या खातीर, आनी तांणी हांसयतना कितें उलयतात स्टेजीचेर. आनी ते नांवार दी कॉमेडियन जाल्यात. पूण देवाच्या भक्तांनी कॉमेडियन जावनूच आमचे थोडे शिकोनदार आसात. थोड्यांचे व्हिडिओ तुमी पळयल्यात. बाबा कितें तांचे तोंड गुंता, हें गुंता, कितें जोक्स आनी कितें पळय पोकाना लोकांक हांसोवच्या खातीर. हाज्या पयलें सांगलां तिमोथीच्या 2 पत्रां 3 आनी ओळ 5 गे ऐका. समर्थीचे सरल घेवन भितरलो सार इन्कार करतले, तसल्यांची साळावळ तुका नाका. हे कॉमेडियन तेच खातीर समर्थीचें सरल मात्र तुका दितात, किर्ल तुका दिनात. ह्या अवस्वर 4 आनी ओळ उपरांत 3 गे. अवस्वर 4 आनी ओळ 3. मनीस खरे शिकवणेक उपगोवचो काळ येतलो तवळ आपणाच्या वडण्याक लबदोन कानकुशी करतेल्या शिकोवणदार. बाबा रिक्सानं तुमचे कान कुशी केले की तुमचे काळीज कुशी केले? हांगा शिकोवन दितना तुमकां कान कुशी जायची की आमचे काळीज कुशी जायची? आमची काळ जामाना खुश जायची. देवाचे उतर ऐकून ही जानवाय जोडून ही स्वता हे मिस्तर गुट आमकां कळी जाताना ही स्वताची जिविताची जैताची वाट आमकां दाखोवन दिताना
आमची खळ जावं कशी जायची कशें पळय मुगांबो म्हणटा हां नेंगी मुगांबो कोशुआ संवसारी मनीस मुगांबो कोशुआ म्हणटात तुवें आनी हांवें देवाचें उतर आयकल्या वेळार मेरा मन खुश हुआ मेरा दिल खुश हुआ पब्बासा वचून दिल खुश केल्यार आमचें दिल खुश जायना थोड्या पब्बासाक खंय खंय जावन येतात पब्बास म्हळ्यार कोत्ता तुमकां थंय दिल खुश मेळटा खंय काल मेळटा पूण असली दिल खुश खंय जाता जेन्ना भक्तिवन मनीस असल्याक बरें खान दिना चीत दिना तुजें म्हजें आमचें काळीज खुश जाता दिल खुश जाता 13वी ओळ हलकी आनी पोसडी उतरां वापरची संवय करिनाका देखून हलकी उतरां पोसडी उतरां उलोवची संवय करिनाका कित्याक तसल्या उतरां वरवीं तूं पातकान पडटलोय इल्लेशें कोणी सुरू केल्यार ताका आनी एकलो कुडचता मागीर पातकांची लायनच जाता सांकळच जाता भाव म्हयने आनी त्या 6व्या स्वरांत 15वी ओळ ज्या मनशान पोसडी उतरां उलोवची संवय केल्या तो मनीस आपूण जियेसर ती मोडूंक शकचो ना संवय हांवें सांगलां अ बीट मेक्स हॅबीट म्हणून समजतात म्हाका बीट म्हळ्यार इल्लेश आज इल्लें मजा करया न्ही दुसरें आसा बीट आसलें अबीट जाता अबीट आसलें दिसान दीस सोडत वतना हॅबीट जाता हॅबीट म्हळ्यार संवयार पडटा आमी ती संवय मोडूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर आतां सभा जाणांक आमी बसून आसा सभा रस्कतांत आमी पडोन आसा संवय जाल्या आमकां सकाळीं एका भावाक हांवें ते मुखार सांगलें तो कोण म्हण हांव सांगना हांगा बसून आसा बाबा 2 पारां वचून थंय सुकल्या तानाक उजो पेटयनाका म्हळ्यार हांवें जेवण जावन वचून थंय वचून त्या तानाक उजो पेटयनाका म्हळ्यार पोर कोणेंगी तशें उजो पेटयल्या वरी मागीर सगळें कितें म्हणटात फायर ब्रिगेडाची 2-3 गाडयो येवन सगळें बुलपाल्ल्या उपरांत नासल्ल्या उपरांत पावल्यात आनी जीब तुजी आनी म्हजी आमची त्या उज्याक सरी केल्या जाकोबाच्या पत्रांत अवस्व 3 आनी वळ 2 तावन मुखार ऐका जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 2 तावन मुखार साबार संगतींनी आमी सक्कडी सुकोन पडटा जो कोण उलोवण्यांत केदीच सुकोन पडना तो एक संपूर्ण मनीस सगळी आपली कूड आमी सुकोन पडटा पूण कोण उलोवण्यांत सुकोन पडना तो एक संपूर्ण मनीस तरी आमी संपूर्ण न्ही कित्याक आमी खंयसर सुकोन पडटा आमच्या उलोवण्यांत उतरांत आनी कोण उलोवण्यांत सुकोन पडन तो एक संपूर्ण मनीस सगळी आपली कूड दांबून दवरूंक तो शकता उलोवण्यांत तूं सुकोन पडन सगळी तुजी कूड तूं दांबून दवरूंक तो शकता तरी तुज्या सगळ्या कुडीक अस्कत करता कोण कातन काडी हांगे सगळ्या तुज्या कुडीक तुज्या माथ्यातावन पांयां तळा पर्यंत सगळ्या तुज्या कुडीक अस्कत करता कोण तुजी आनी म्हजी आमची जीब देखून मुखार कितें सांगता आयका जाकोब गोड्यांनी आमकां जाय तशें चलचे खातीर तांच्या तोंडांतल्यान आमी लगम गुंताव गोड्याक लगाम कित्याक गोड्याक लगाम कित्याक आमी वाचले न्ही ताणें आमी ताची आमकां जाय तशें चलचे खातीर जाय तशें आमी ताका चलोवच्या खातीर लगाम घालता हांव तवळ तांचे सगळे आंग आमी मोठी भितर धरयेता पळय त्या लगामा वरवीं खाली लगाम पळय एक ल्हानशें लगाम त्या लगामा वरवीं सगळे आंग आमी मुठी भितर धरयेता सगळो जीव गोड्याचो आमी त्या आमच्या मुठी भितर दवरूंक शकता तारवाची गजाली तशीच तारवां तुमी पळयता दर्यांत तारवां येतात तारवाची गजाली तीच केदी व्हडली ती जाल्यार व्हडली हातांची तारवां तुमी पळयल्यार बाबा 3000 लोक मागीर 8000 लोक 12000 लोक तसो पयन करनासता मात्र न्ही तुमी ही पळयल्यार तुमी काय म्हणटा ती हाची कमर्शियल तारवां क्रूज बोट न्ही कार्गो बोट्स पळयल्यार तातूंत
कंटेनरां खंय घालतात इल्ली इल्लिंगी हजारांची कंटेनरां त्या तारवार घालतात आनी ते तार दर्यांतल्यान वताना तारवाची संगती तीच कितें ती केदी ओडली ती जाल्यारी केदी ओडली ती जाल्यार आनी कितल्या बलिश्ट जड वाऱ्यान तांकां धांवडन वेल्यारी एक ल्हानशा सुंकाणान कालासीचे कुशे प्रकार जायते ती ल्हानशें सुंकान ल्हानशें सुंकान तुम्ही पळयलें ल्हानशें सुंकान म्हळ्यार कितें तें एंकर म्हणटा आमी या राडार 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 विमानांक एक चलोवंक काय राडार आसा न्ही सुंकान म्हळ्यार राडार या कितें म्हणटात जीप जावन आसा जीबी न्ही वडोल घाल म्हळ्यार गोड्याक लगाम लगाम म्हळ्यार एंकर सुंकान म्हळ्यार राडार एका सुंकाणा वरवीं कितें करूंक शकतात कालासीचे कुशे प्रकार जायते ती वर येता कशें जाय तशें वर येता जीबी तशीच जीबी तशीच जावंक ती कुडीसो एक ल्हानसो सांदो हाडनातलो सांदो पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता पोकाणा पोकाणा हाज्या पयलीं हांव ल्हान आसतना म्हाका बारी इंट्रस्ट आशिल्लें ते आमचे भाव आशिल्ले न्ही पिडवाज म्हणलो कुंदापूरचो आसलो पाठेनांतलें रैलां येतालीं ताची पूण आसूंक हे आमचो सीजेस आसलो ताकोडे पुगेट्यो म्हणून बारी ते वचचें म्हळ्यार बारी म्हळ्यार इल्ले वाचताना आसूं जातात पुगेट्यो फुटल्या बरें इल्ले फुटताले पाठेनांतलीं रैलां म्हणटाना कितेंय उलयत ताका अर्थ ना जांबरो तांचे काल्पनीक चिंता पळय हांगा म्हणटा ल्हानशी जीब पूण व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता व्हडल्या व्हडल्या कारबारांची बाडाय उलयता हांवें सांगलें न्ही तुमकां आवयक पुताक बरी सैरीक जाय आसली देखून आवय म्हणटा पुता आमी गेल्ल्या कडेन ल्हान ल्हान विशयान न्ही आमच्या विशयान व्हडले व्हडले उलयचे म्हणून आमच्या विशयान ल्हान ल्हान उलयले आमकां सैरीक जावचें ना तुका इतलीं वर्सां जावन तुका सैरीकच जावना गेल्ल्या कडेन व्हड व्हड उलय म्हणल्यार जायत माय म्हणून गेले आनी कशें पावले चेडवाच्या घरा चेडवाक पळोवंक चेडवाच्या आवयन विचारलें येताना लेट पावल्यात हो पावल्यात न्ही कशें कार हारपणी आयल्यात गी म्हणटा कार काल्यात अशें ल्हान हांवें सांगला व्हडले व्हडले उलयचे म्हण हांवें मातयेच्या लॉरयेर आयल्या म्हणालो तो हांवें मातयेच्या व्हडणी जाल्यार पावल्यात न्ही म्हणटाना मागीर सगळें उलोवन जाल्ल्या उपरांत जेवणाक उदक हाडून दिताना वो कोंकली काडटाना चेडवाच्या आवय सर कितें शेळपुणी जाल्या गे पुता शेळ काले दिशी ल्हान हांवें सांगला व्हड सांगायचें म्हणून नाणटी शेळ जावना टीबी जाल्या म्हणालो जांपरो एक ल्हानशें काल म्हणटात घडीत थोड्यांक आसलो म्हजो एकलो मामू बाबा तो उलयतना व्हड उलोवचें थोडे आसात उलोवंक व्हडलो उलयता करूंक झिरो कांय जायना तांचे वरी देखून हांवें सांगलें मातू कडिमे दुडिमे जास्ती हांगा आमचे भाव आसात हांव पळयता सकाळीं बेगीन उठले 5 वरां उठल्यार राती 6 वरां आसा ते काम करनच आसात की उलयल्ले हांवें पळोवंक ना आनी कोण उलोवनूच आसात ते कामच करिनात चड उलोवचें आसल्यार तांकां हांगा मदें एक लायलो 1 म्हयनो आसलो अशें उलयतालो की आनी सांगलें उलोवचें सोड सायबाक खरें धर पिकास तरेन काम कर म्हणचें आहलें कितले एक आसा अर्थ आसा भाव भयणीन ल्हानशी एक जीब उज्याचे ल्हान जीबी तशीच जावंक ती कुडीसो एक ल्हानसो सांदो पूण व्हडल्या कारबारांची ती बडाय उलयता व्हडल्या कारबारांची देखून थोड्या पटी हांवें सांगचें आरुमोर येनातलो समजता न्हू आरुमोर येनातलो म्हळ्यार आतां येना ती बहीण ट्रिनिटी घरांत येताली मागण्या जाल्या उपरांत ती इल्लो रावताली हे दीस हांव बसून आसा मागण्या जाल्ल्या उपरांत जेवणाक बसा म्हळें रावा म्हळें ती रावली बहीण आनी आमची आयडा बाय आशिल्ली डॉक्टर संतोशाची आवय आनी आयडा बाय म्हाजे कडेन सांगतना अशें म्हाका इल्ली पिडा दोस्ता फादर म्हणटाना ही बहीण तिका सलाह दिता ते बहीण ANM नर्स ANM म्हळ्यार कोत्ता तुमकां तें 10वी फेल जाल्ल्यांक पळय एका वर्साचो कोर्स आसा ANM नर्स
आनी ही भयण तिका सांगता अशें तर तुवें हें वखद घेवचें तें वखद घेवचें हें वखद घेवचें तें वखद म्हणटाना आळे तूं यें न्या ती हें नर्सींग मॅट्रन जावन व्हडल्या हॉस्पिटलांत तें बॉम्बे जस्ट लोकांक काम करनासली तूं कालें तिका सांगता गी म्हणून तुजी जाणवाय कितली तिची जाणवाय कितली पूण उलयतना ती शांत आसा तुमी आयकलां अल्पज्ञान महागोरा इल्लीशी जाणवाय भारी मारेकार पूण ती इल्लीशी आशिल्ली आत पळय वोड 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 उलोवंक वयता तेदा कितें जाता उज्याचें ल्हानशें कीट केदें व्हड रान लासून बसमिता ह्या उज्याच्या किटा बरी सगळें नाश करून उडयता तुमी पळयलां गी कोण पळय ज्ञानी आसा ते चड उलोवंक वचनात कोण ज्ञानी आसात ते चड उलोवंक वचनात ते चड आनी चड ज्ञान जोडूंक पळयता ते जोडीचे जाल्यार तुवें चड वेळ मौन आसूंक जाय ಧ್ಯಾನದಿಂದ ಜ್ಞಾನ ಬರ್ತದೆ ಧ್ಯಾನದಿಂದ ज्ञान बरतले कितलो तूं शांत रावन तूं नियाळ करताय तितलो तूं जानवाय जोडताय उलयल्ल्या वरी जानवाय मेळना शांत स्वभाव असो जाल्ल्या वरी तुजी जानवाय वाडटा आनी चडटा ते एका उज्याच्या किटा बरी कितें करता केदें व्हडलें रान लासून बसमिता पळया पळयानी सगळें रान न्ही बसमून उडयता कितें जालें लॉस एंजल्सान हॉलिवूड टावनांत ती देवा विरोध उपराटली हॉलिवूड टावनांत देवाक स्थान ना मान ना म्हण तांणी आनी एक ल्हानशें किटाळ पुरो सगळें रान मात्र न्ही घरां मात्र न्ही सगळें नाश करून उडयलें जाल्लें उलोवण्या वरवीं तुम्ही म्हणूंक पुरो हॉलिवूड टावन सगळें भस्म जाल्लें उज्या वरवीं पूण भस्म जावं कारण उलोवणें आमकां 11 मार्क्स मेळ्ळे तांकां 3 मार्क्स मेळ्ळे आनी रचनाराक 0 मेळ्ळे म्हणून एकल्यान सगळ्या उक्त्या स्टेजीचेर देवाक अपमान केल्ल्या वरवीं खंयच्याय घडयेतून देवाक अपमान करता देवाच्या उतरां विरोध तूं एक उतार विचारता दुसऱ्या दिसा तुजें नास तुका बरोवन दवरला कित्याक प्रोवर्ब चॅप्टर 18 वर्स 21 कितें म्हणटा प्रोवर्ब चॅप्टर 21 वर्स 18 जिवीत आनी मरण दोनी म्हज्या जिबेर न्ही ऐका प्रोवर्ब 21 वर्स 18 18:21 Proverb 18 and verse 21 मरण आणि जीवित तुझे मरणी तुझे जीविती जिबेचे अधीन आसात तुझ्याच जिबेचे अधीन आसात ती मोगान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात कोणती जीब मोगान मोवाळ्यान वापरतात ती तिचे फळ खावंक पावतात आज भाव बहिणींनो जीब तुझी म्हणजे आमची जीब सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 28 आणि वळ 12 नाही का सिराक चॅप्टर 28 वर्स 12 वयर कितें बरयलां कोणा विशयान बरयलां जीब हे विशयान बरयलां कितें बरयलां एका किटाचेर तुवें फुंकल्यार तें जळटा एक कीट आसा न्ही पयलें तुमकां बरो अनुभव आसा सकाळीं उठून रांदचे कुड्यांत वचून उजो करचो कसो नाल्यार बाबा आमच्या हाका बेन्नाके आमच्या जेवणाकी सारा थंय सदां शुक्रारची सोनवारची पेज करतना पयलें तांणी कितें करूंक आसा उजो जावन हू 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 केल्ल्यावर कितें जाता एका किटाळाचेर फुंकल्यार तें जळटा ताचेर तुवें तुकल्यार तें त्याच किटाळाचेर तुवें तुकल्यार पालवता दोनी परिणाम तुज्या तोंडांतले येतात दोनी कामां खंय थावन येतात म्हळ्यार तुवें उजो पालवयत या तुवें उजो देखून हाज्या पयलें बाबा एंड्रू सांगलें न्ही फायर ब्रिगेडांत बायल मनशांक काम ना खंय आतां म्हाका दोशी नाका फायर ब्रिगेडांत बायल मनशांक काम ना खंय कित्याक तांकां उजो पेटोवंक कळटा एकलो आपल्या बायलेक बायकार घेवन वतालो
आनी पेट्रोल खाली जालो बायलेक पयस रावन तो वचून पेट्रोल बंकाडे लागीं वचून पेट्रोल भरतालो. हर एक पटी तशेंच बायलेक पयस देवयतालो तूं हांगा राव आनी आनी वचून पेट्रोल भरतालो आनी मागीर येवन बायलेक आपोवन व्हरतालो. हें पळयल्लो तो पेट्रोल बंकाचो पेट्रोल वचचो विचारता का न्ही सायब हांव पळयता हर एक पटी तुज्या बायलेक थंय कित्याक पयस दवरताय आनी हांगा येवन तूं मागीर पेट्रोल भरून मागीर तिका आपोवन व्हरताय. न्ही ती लागीं आयल्यार तुका कळीत ना गे हांगा उजो पेटोवंक आसा म्हणून. आतां कित्याक अशें म्हळां हांव नेना कित्याक म्हळ्यार तुमकां समजायचें कितेंय बरें आसा काम संवसारार वेग्गी तें कळीत जायना. कितें वायट जालें एका बायल मनशाक सांग सांजे भितर सगळ्यांक की कित्याक आतां आतां तुमकां हलकन उलयता आमी सांगनाकात. हांव बॉम्बे एका फिरगेंत रेती दिवन आसतना इगर्जच्या आनी तांणी रावंडच्या बिल्डिंगा मदीं एक खाली मारोग मात्र आसा. रेती दितना घोव सदां मिसाक येतालो आनी भायल्यान येतली. हांवें घोवाक विचारलें न्ही तूं सदां मिसाक येताय तुजी मिस आसा ना. ना ती कुजनांत तावनूच मीस आयकता फादर म्हणालो. म्हळ्यार करेक्ट कुजन आलतारीक सोमा निट्ट आसा. हांवें सांगलें वय कुजनांत तावन तिका सगळें दिसता मिस आयकता वय पूण कुमगार कसो काडून घेता गे म्हळ्यार तूं सांगचे सारकी पूण कुमगार कशें काडून घेता गे म्हणटा ना तोच म्हणटा गोवत म्हणटा तुमकां कळीत ना गे फादर बायलांची जीब ला म्हणून जाल्यार भायर घालता आनी कुमगार भितर व्हरता म्हणून. दादल्यांची जीब खंय सुमार न्ही भियेनाकात. कोणाच्या तोंडांची जीब आसा जावं दादल्याच्या या स्त्रियांच्या ती एक मारेकार कितें आसा वीक जावन आसा. हांवें खाली तुमकां इल्लें वय न्ही नीट बसोवच्या खातीर सांगलें मनान घेनाकात पूण हातूं सत आसा. हांवें सांगलें न्ही तुमकां हाज्या पयलीं एपटी कोणें सांगलें खंय गी बाजाराक गेल्ली एकली इश्टीन घरा मुखल्यान येताना तुजी इश्टीन भायर म्हणटा ये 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 भितर ये भितर ये भितर ये बसून उलया म्हणटा ना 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 म्हाका वेळ जाता म्हाका घरा वचून मातसो काम आसात 1 मिनीट हांगास घरा हांगा भायर उबे रावन उलया म्हणून 2 वरां उलयलीं. खंय कितलीं वरां उलयलीं. तशेंच एका जैलांत 20 वर्सां सांगत आसलीं ती दोगांय बायल मनशां 20 वर्सां एकाच सेल्लांत म्हणटा आमी एकाच आनी दोगांयकी एकच दिसा सुटका जाता आनी जैलांतल्यान भायर येताना दोगांय एकामेका म्हणटात आनी घरा वचून उलया. आनी कित्याक आसलें धाकले दिवचे म्हळ्यार कंट्रोल ना जेन्ना तुज्या म्हणजे आमच्या जिबेक कंट्रोल ना भाव भयणीनो अशेंच जाता. कितलो वेळ आमी पाड करता. आतां तुमी जाणात ह्या दिसांनी चड वेळ खंयच्याक आमी वापरता तुमी सांगा. ह्या दिसांनी चड वेळ तुमी खंयच्यात वापरतात देवाचे उतार वाचच्यांत वय मू उतार आयकूंच्यात खंयच्यात मोबायलांत पूण मोबायल खंयच्याक वापरतात. सकाळीं उठुल्ल्या घडये तो न्हिदूंक येता पर्यंत कॉलां हाचे कडेन ताचे कडेन उलोवन ते रांदतना हांगाच 2 रांदीचे टॉयलेटान बसल्या वेळार हांगाच आनी खंय व्हरतात म्हळ्यार तुमी जाणात. देखून मुखार एका जीब कितें करता फटकिरो कोबरो करतल्यांचेर आनी कापाटी उतरांच्या मनशांचेर शिराप पडोवंक. फटकिऱ्यो खोबऱ्यो करतल्यांचेर देखून हांवें 2 दोळे दिले आतां सारकें पळय समजून घे 2 कान दिल्या सारकें आयक 7 जाणां जा ताचे पयलीं उलोवंक वचनाका तांच्या कित्याक तो जायत्यांचे समाधान विबाडटा. शिरा पडो म्हणटा तसल्यांचे फटकिऱ्यो खोबऱ्यो करतल्यांचेर शिरा पडो म्हणटा देवाचे उतार. मात्र तो कित्याक जायत्यांचे समाधान विबाडटा. निंदे वरवीं जायत्यांचो भंगस्थळ जाला. कितली निंदा दुस्सोने मागीर आमकां आयको मेळटा तुज्या दोळ्यांत आड्या आसा बेल्याच्या दोळ्यांत किसार काडूक ताय गी म्हणून.
आनी हाज्या पयलीं हांवें तुका 17 दिल्या कोण हेरा विशयान निंदा उलयतात न्हू तांचे भितर कुसाडे चड आसा हें तुमच्या मतीन घट्ट धरा. कोण हेरा विशयान पळय उलयतात निंदा उलयतात तांणी आपणाचें दांपून हेरांची निंदा उलयल्ल्या वरवीं कितें जाता तुज्या विशयान कोणी ना तूं बरो काल म्हणटात BBC या उदयवाणी या आनी कालें इंडियन एक्सप्रेस निंदे वरवीं जायत्यांचो बंगोस्तोळ जाला आनी तांकां तिणें राष्ट्रांत राष्ट्रांक धांवडयल्यान. पळय न्ही आज कित्याक लढाय कित्याक झगडें कित्याक सांपावला आपल्या सांगात्याक तिमोथी कित्याक सांगता तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्व 2 आनी ओळ 22-25 पर्यंत ऐका. 2 Timothy chapter 2 verse 22 to 25. तुज्या तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर. तरणाटपणाच्यो वडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान सोम्याक उलो मारतल्या सवे नितीन कोणा सवे सोम्याक उलो मारतल्या सवे नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक साधन सलय अर्थ वा सार नातलेली तर्कां सुकय. आज वाद विवाद देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत थोड्यांक हें सारकें ना तें सारकें ना सत मान जी येताय हांवें सांगलां डावट यू आर आउट बिलीव यू लिव ताजे भायर सर्क नाका. म्हाका 6 जाणांनी फोन करून सांगलें आसा तुवें अशें सांगलें सारकें ना हांवें सांगलें सारकें आसलें तूं सांग सायबा म्हाका कळना म्हणचें तितल्यान आनी बंद करचो बरो सारकें आसलें तुका कळीत आसलें तूं सांग सायबा म्हाका इतल्यान कळीत आसा तेका इतल्यान हांवें सांगचें म्हजे वनी तुका बरें सांगूंक आसलें तूं सांग कोणी आडयनात ना वाद विवाद ना तर्क. आनी हांगा तिमोथेक सांपावल कितें म्हणटा अर्थ वा सार नातली तर्कां सुकय कित्याक तांकां लागून जातात फकत झगडी म्हूण तूं जाणाय. आतां तर्क करीचे जाल्यार वाद विवाद करचे जाल्यार कितें वापरीचे लॉयर एक जायनाकात लॉयर जाल्यार कितें करूंक आसा लॉयर जावंक आसा लॉयर जाल्यार लॉयर जावंक आसा. लॉयर म्हळ्यार कितें लॉयर कोण एडवोकेट लॉयर कोण पुटकिरो वय मू सड्डी फुटी मारच्यो कोणे देखून कितें मातलें वाद विवाद करूंक वचनाका तर्क करूंक वचनाका ह्या वरवीं सयतीन झगडीन जातात. सोम्याच्या सेवकान झगड्याळो जायनाये आनी देवाचें उतर सांगता सोम्याच्या सेवकान झगडाळ्यो जायनाय जाल्यार ताणें उलोवंक वचचें न्ही. सुमार जाण अशें फोणार म्हजे कडेन ना ये तूं हांगा रितीर कर त्या थळा कितें आसा जाल्यार देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी उलया नाजाल्यार म्हाका म्हजे वेळ ना म्हणचें मस्त जाणां म्हाका फोन करतात तांकां फोनाचेर तर्क करूंक जाय येवंक नाका बसूंक आयकोंक नाका. देखून सांगलें अल्पज्ञान महा घोरा इल्लीशी जाणवाय कोणाक आसा आनी ती इल्लीशी जाणवाय काणयेन तूं वाद विवाद करताय. तुमी जाणात न्ही 4 जाण कुड्डे आसले खंय आनी तांचे मुखार एक हस्तान रावयली आनी त्या कुड्ड्यान सांगलें आतां ही कोण म्हणून एका कुड्ड्यान वचून पांय आपडलो आनी एका कुड्ड्यान वचून शिमटी आपडली आनी एका कुड्ड्यान वचून सोंडी आपडली आनी एका कुड्ड्यान वचून दोळो आपडलो आनी पांय आपडल्यान कितें म्हळ्यार हस्त म्हळ्यार कांबो म्हणालो हस्त म्हळ्यार शिमटी आपडले दोरी म्हणालो सोंडी आपडल्यान काल म्हणालो हस्त म्हळ्यार काल एक सोंडी म्हणून वय सत कितें सत गी सगळी सत हस्त कितें म्हण जाणा जाय जाल्यार कितें करीचे दोळे उक्ते खन पळयचे मात न्ही बोंतोनी वचून पळय घाले कन्नारे कंडरू ಪರಂಬರಿಸಿ ನೋಡಬೇಕು नाजाल्यार म्हणटा न्ही दुरादा बेट्टा नुन्नागे म्हणल्या बरें कितल्या पयसावन पळयता तितलें तें कितें दिसता सुबीत दिसता ना कितें म्हणटात न्यायवा कितें कळ्ळें हां सुबीत दिसता सकला लागीं गेल्यार पयलें
रिते दिवच्या पयलीं सुमार वर्सां हांव स्टेजीच्या हातूंत पुराय कार्यक्रमांत मस्त हें आसलो. एकलो न्हंयच्या तडीर कितें करनासतना ताणें पयस सुद्दां पळयलें खंय दूर से देखा तातूंत सरदारजी बाल बना रहा था. दूर से देखा सरदारजी बाल बना रहा था. नजदीक जाके देखा तो गाय पूंछ हिला रही थी. समजलें तुमकां? पयस सुद्दां पळयलें कितें दिसलें? कोण गी? एकलो सरदारजी. पूण लागीं वचून पळयतना कितें दिसलें ताका? हें पळय आतां उडास येता. देखून हांगा भाव भयणीन तुका सारकें कळीत नासलेल्या वेळार कोणाय कडेन वाद विवाद करून वचनाका. वाद विवाद केल्ल्या वरवीं तर्क केल्ल्या वरवीं कितें जाता? फकत झगडीं उपजातात. देखून आतां फाटीं वडोल खंय रावयलें जीब सिराक चॅप्टर 28 वर्स 14 वास निंदे वरी बगोस जाला उपरांत. आणि तांकां तिणें राष्ट्रांत राष्ट्राक धांवडयल्यान बळवंत शहरांचो तिणें नाश केला. व्हड मनशाची घरां कोसलावन घाल्यान. निंगी आज ल्हानशें उलोवणें कारण जायत्यांची घरां नासल्यात, गाडयो नासल्यात. पळय छत्तीसगडांत थंय मागणें चलतालें, देवाचें उतर परगट जातालें. एका तेंच्या शेजारच्या बायलेन येवन तांच्या दळाच्या सांगाता हाडन, पोलिसांक सांगाता हाडन हांगा मागणी करतले वरस खाली एक तिणें हें दिलें, हांगा धर्मांतर जाता म्हणून, मतांतर जाता म्हणून. कितल्या वर्सां जावन त्या घरांत, त्या पास्टराच्या घरांत ते मागण्यान ती सांगत आसात. मागीर त्या जड्जान अशें काडलां गे, एकल्याचें तुमी हें काडून पोलिसांक अशें तिणें उठबस केलां गे त्या जड्जान, लेडी जड्जान. थंय 200-300 लोक आसलो, तांचें स्टेटमेंट तुवें काडून घेवंक नाय. ह्या एकल्याचें तुवें स्टेटमेंट काडून घेवन इतल्या जाणांक तुवें हांगासर हाडलां. आनी पोलिसांक तेणें जोर केलें एकल्याचें आयकून. आनी मागीर दाखयल्यां तांची कारां, तांची बायकां आनी परत पिटो पिटो करून उडयल्यां तांणी. पूण आतां तीर्प येताना कोर्टांत तीर्प येताना हेच ते धाड घाल्लेत, तांचीच चूक जड्जान उखोवन दाखयल्या आनी पुलिसां विरोधूच स्टेटमेंट दिलां. हांगा पळया न्ही गे, एक ल्हानशें उतार कितें जाता? बळवंत शारांचो तिणें नाश केला. व्हड मनशाची घरां कोसलावन घाल्यान. आनी निंदेन सुगुणी स्त्रियांक तांच्या घरांतल्यो भायर धांवडयल्यात आनी तांच्या वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. आज पळया न्ही गे, तूं सरको गे तुवें केलें आयगी नांगी म्हळ्यार मागीर इत्यर्थ जाता. सुमार म्हयन्या उपरांत, वर्सां उपरांत ताच्या पयलें तुजे विरोध अपप्रचार जावन दी, काल म्हणटा आरोप जावन दी. आतां जैलांत ह्या कोर्टांत तुमी गेल्यात, आरोपी म्हळ्यार कितें? ताचेर ह्या तिचेर तांणी आरोप घाला. अपराधी न्ही तो. अपराधी म्हळ्यार कोण? तो गेल्लो आरोप वय म्हूण सत म्हणून रुजू जाल्यार मात अपराधी वय मू. आनी ताजो मसा कोण? आनी तो आरोप करचो कोणी, घालचो कोणी? निंदे वरवीं, खबरे वरवीं. कोणें वचून 4 जाणांक सांगून तुमी फोटी मारन अशें जालां म्हूण सांगल्या वरी. पूण मारयता कोण? फोटी मारचे जाल्यार की वापरतात कितें? वायट साक्ष, फोट साक्ष दिजे जाल्यार वापरतात कितें? सुगुणी स्त्रियांक कितें केलां तांणी जिबेन? तांच्या घरांतल्यो भायर धांवडयल्यात आनी तांच्या वावराचें फळ तांकां मेळनाशें केलां. आतां कितल्या कुटुंबांत देसवट जावं कारण कितें? खबऱ्यो जिबे वरवीं. कोंकणीन तें हें आसा न्ही गे, घरचें दूद व्हरून माडा म्हणत ओती नाकात म्हणली एक सांगणी आसा. वय मू म्हळ्यार अर्थ कितें? आतां घरचें दूद माडा म्हणत वचचें म्हळ्यार अर्थ कितें? गोवा भायले मदलो कितें आसा? गुट भायर पडचो वेसो? कुटुंबा मदें भितर आसलो गुट भायर पडचो न्ही. ह्या इश्टा मदें आसलो तो गुट भायर पडचो न्ही. हें सक्कड जावचें जिबे वरवीं. आनी तिका कान दितल्या कोणाकच सुशेग मेळचो ना.
आणि शांतीन वस्ती करूंक तांच्यान जावचें ना. कोणा कान दितेल्याक? जिबे कान दितेल्याक. देखून आयकचे तुवें आनी हांवें कितें उडोल आयकले आमी आयकोंक सुटसुटीत उलोवंक. पूण आयकचे कितें? आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत हांव तो उलयला. आयक तूं बापाक, आयक ताच्या पुता, ऐका तुम्ही देवा बापा. आमी वचता लुकाच्या वांजेलांत आवसो 11 आनी वळू आवसो 10 न्ही वळू 30 आनी 8 न्हू मुखार ऐका. मार्था आनी मरिये विशयांत मरयला म्हणते जेजू आनी ताचे शिस पैण करून वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले. ते मार्था नांवाची एक स्त्रीयेक जेजूक आपल्या घरांत घेतलो. तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशी बसून पळय मोरी हांगा सोम्याक आयकता आयको नासली मोरी आयकनातली मार्था. आतां प्रॉब्लेम कोणाक? मुखार ऐका. पूण मार्था जायती सरबराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशी येवन म्हणाली, सोमिया म्हजे भयणीन म्हाका एकलेकच वावरूंक सोडला. पळय सोम्याक आयको नासली दुरसाना. सोम्याच्या पांयां तळा बसून ताका आयकोवची दुरसाना. कोण ह्या संवसारी हातूंत कामांत मग्न जाल्या, पुसनांत मग्न जाल्या, संवसार रटावळी मग्न ती दुरसाता. आनी कितें म्हण दुरसाता? सोम्या सरशी येवन ती कितें म्हणाली? हाचे विशयान तूं कांय खबरेर ना. हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू. तिका चिक्के म्हजे कुमकेक येवंक सांग. पळय आनी आमी कितले आमी पळय जागृत रावयेत. जर तर आमी सोम्याक आयकता देखून हांगा हांवें तुमकां जायते फावटी सत्राय दिल्या. तुमी भितर बसून आयकता पर्यंत तुमी पथकान पडनात आनी ज्या घडये तुमी भायर वचून उलयतात तुमी पथकान पडटात. जेन्ना तुमी भितर बसून कितले तुमी आयकतात कोणूच पथकान पडनात. पडतात की सांगा देवाचे वचून आयकल्या वरी. पूण ज्या घडये तुमी भायर वेतात ते टॉयलेटाच्या भायर लायनीर रावतात, हांगा कॅन्टिना भायर लायनीर रावतात, ते जेवणा करतना लायनीर रावतात, जेवण जाल्ल्या उपरांत ते मार्गार लायनीर रावतात. तुमी आयकतात की उलयतात? आनी त्या वेळार तुमी पथकान पडटात. भायरूच वचना जाल्यार आमचे थोडे भाव आसात हांगा, थोडे भयणी आसात, भायरूच वचनात. कोण पथकान पडटात? भायर आसली भितर आसली? कित्याक? भितर आसतना आमची जीब कंट्रोलार आसा, भायर वेतना ना. तसा वचपर्यंत 19वी वळ वच सिराक 28:19. जाका जिबेताव रक्षण मेळ्ळां, जाणें तिचो क्रोध सोसूंक ना, जाणें तिचे जीव वावूंक ना आनी जाका तिच्या संकलेनी बांदूंक ना तो बागी. कोण बागी? कोण बागी? परत वाच कोण बागी? जाका जिबेताव रक्षण मेळ्ळां. कोणाक जिबेताव रक्षण मेळ्ळां तो बागी. तुज्या जिबेताव न्ही पळया न्ही पयलीं आमी संवसाराचे जावन आसतना कितें पळय खोबऱ्यो, कितें पळय दाबास संभ्रम आचार मेळ्ळ्या कडेन कितें पोसदें बसकळ कितें पळय नाका जालें कोणा विशयान कितें कितें उलोवन वय मू. आतां आमी कोणायक वचून मेळना खंयच्या सभेंत आमी हे असले संभ्रमांत दाबासांत खंय सरी आमी भाग घेना. उलोवंक अवकाश आसा हांगा. ते थोड्यांक घेवची संवय आसल्यार न्ही तांचे सत भायर काडीचे जाल्यार कितें करचें तांकां? तुमी बरें जाणात मात न्ही सोरो पियेल्ल्यांच्या तोंडांतून मागीर कितें पळय येता म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. पियेना जाल्यार थोडे आसात हांवें म्हळ्यार ऑब्जर्व केल्ल्या प्रमाणे थोड्यांक इल्लें पियेल्यार जालें पुराय उस्तितात सगळ्या वस्तून पळय घालतात पुराय वंगतात भायर. खंयच्या रुपार? मेळ्ळ्या रुपार न्ही. गाळी शिरापू पोजडें बासकळ बांदून दिवचें हें तें वो तो हाजे सांगता ताजे सांगता हेंचे पुराय येता भायर. आनी थोडे पियेल्या तक्षण जाता दुकरा बरें राक्कोस सैतानच आंगार पडचेंच मारामारी. हांगा कितें बरयलां?
जिबेतो रक्षण मेळ्ळा तो भागी जाणे तिचो क्रोध सोसूंक ना जिबेचो क्रोध कोणे सोसूंक ना म्हळ्यार जीब एपटी येन जाल्यार राग आयल्यार न्ही तुका राग येता पयलें काम करचें कोणें ह्या जिबेचो क्रोध पळोवंक ना जाणे तिचे जू वोवंक ना एका जिबेवरी ल्हानशें उलोवण्या वरी तुजेर आयला कितें म्हणटा आखांत सगळें कोसळून पडलां आतां तसो दुर्राटी सुद्दां हांवें ती आयकताना काल तो 2 दाखले दिता ते कोण पळयता आनी तमाशे करून उलयल्ले बायल मनशा विरोध घेवन खंयच्या संस्थे विरोध ते आज ते भियोन कांपोवन आसात मात्र न्ही आनी दुसऱ्यान तांकां जिशी मारता म्हणून थ्रेट दिला आनी हे आज लिपोवन आसात अर्थ वो जिबेचें जू वोवचें म्हळ्यार तशें तुज्या एका उतरा वरवीं आज कितें आयलां तुज्या माथ्यारस कोटसो दोंगर कोसलोवन आयला तुमकां तुमच्या तूं जिवितात केदाळ बगोवंक ना गे यो उलोवंक नातलें जाल्यार हांव कित्याक उलोवंक गेलो म्हणून न्ही गे जावंक ना तुमकां हांवें कित्याक तोंड उक्तें गेलें म्हणून जावंक ना गे तुका ही सत्राय भाव म्हयनो न्हू एका दिसा एका घडयेक आयच्या दिसाक मात्र न्ही तुज्या सगळ्या जिवितांत सत्राय आनी तेन्ना ताच्या त्या वचून 25 आनी 26 25-26 जशें तूं तुजे रुपे आनी भांगार थाले मारून भद्र दवरताय तशें तुज्या उतरा खातीर ताकडी आनी वजनाचे फातर कर कशें सुद्दां कशें आमी कशें सांबाळटा तुजें रुपे आनी भांगार थाले मारून भद्र दवरताय कित्याक पळय न्ही कितली जागृतकायेन आमी सांबाळटा आमचे भांगार आमचे रुपे आमचो दुडू आमची गिरेस्त कितें मोलादीक वस्तू त्याच भशेन तुज्या उतरां खातीर तागडी आनी वजनाचे फातर कर उतरांचे रेती जडाय घाल गरज आसतना मात्र उलय म्हणून मोलादीक उतरां तुजे जिबे वरवीं तुवें निसरोवन पडनाशें आनी तुका दोबो धरून बसलेल्याची शिकार जायनाशें सत्राय घे कितें कितें परतेन वास तुज्या जिबे वरवीं तुवें निसरोवन पडना आज जिबे वरवीं चड निसरोवन पडलात की न्ही पांय निसरोवन हेचे उतार सांगता आमच्या जिबे वरवीं आमी चड निसरोवन पडल्या न्ही पांय निसरोवन पडनाशें आनी तुका दोबो धरून बसलेल्याची शिकार जायनाशें लोक राखून आसा भाव भयणीनो केद्दाळे आपले तुज्या तोंडांतून भायर येता म्हणून मागीर देखून कोणी तुजो दुस्मान तुजे रूप राडला तूं शांत राव देवाच्या उतरार तुका न्ही दिला न्ही शांत राव फारीक फोन घेनाका म्हणून देवाच्या उतार सांगता वय कितें रोमाकारांतल्या पत्रां 12:18-21 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 12 वर्स 18-21 साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्ता लागीं समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमी बिलकुल फारीक फोन घेवचे तुमी शांत आसा जाल्यार पळया कोणा विरोध कांय करना जाल्यार तुमी शांत आसात जाल्यार फारीक फोन घेवची गरज ना कित्याक गरज ना ते देवाच्या क्रोधाक सोडा फारीक फोन घेवचे म्हाका सोडा हांवच ते फाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस देवाच्या उतर आयकल्या उपरांत कोणेय कितें म्हणा जाल्यार तें देवाक सोडा बाबा ताज्या उतरांचो परिपोळ काल म्हणटा प्रतिपोळ ताका मेळटलो वडोल म्हणा न्ही तुमी आयकोना तुमी ते शिराप वास अवस्वर 28 वर्स 13 एक पुटी वाचून काड परत्यान फटकिरो खबरो करतेले कोणी तुज्या विशयान फटकिरो खबरो केल्यात तर आनी कापाटी उतरांच्या मनशांचे आनी तांच्या कापाटी उतरां वरवीं तुजें नांव तांणी पाठ केलां तर शिराप पडोवं हय देवाच्या उतरां तांचेर शिराप पडोवं तूं शांत राव आज भाव भयणीनो आनी एक हांव क्रिस्तांवांक देख दितात थंय त्या भावान बरें करून एक हें दिला उतार आमच्या क्रिस्तांवांक हेर वचोन देख दितना कोणें भक्तांनी वचोन आमकां क्रिस्तांवांक टेररिस्ट म्हळा थंयच भायल्या गांवांत कॅनडांत त्या हिंदू टेररिस्टांनी म्हळ्यार थंयच्या दुसऱ्या हिंदू भावांक तांणी हें केल्ल्या वेळार भक्तांक टेररिस्ट म्हळा हांगाक क्रिस्तांव निजा ते भक्त वय मू भक्तांक टेररिस्ट म्हळा आनी ते टेररिस्ट आसले कोण पळय तांकां भक्त म्हळा डिवोटीस इंग्लिशांत
ते डिवोटिसांचेर आनी आक्रमण केलां. आज पेपरांनी न्यूज पेपरांनी मिडियाच्यांनी कशेंय कितेंय दितात. आज जायत्यो फोटी तुमकां आज देखून हांवें कितल्या वर्सां जावन एक न्यूज पेपर हांव वाचिना. फोटी मात्र न्ही ह्या युट्यूबार येवचे न्यूज पुरे फोटीत, वॉट्सॅपाचेर येवचे सगळे फोटीत. देखून वॉट्सॅप युनिवर्सिटी म्हणटात न्ही, फेसबुकार घालचे फोटीत, जीव आसले लागीं मेल्ल्या म्हणटात. मागीर कित्याक एकली बहीण सुमार वर्सां जालीं म्हाका इसान गेली पयलींच्या मंदिराक. थंयच्या भितरल्या म्हळ्यार तो इज नो मोर म्हळें खंय. इंग्लिशान इज नो मोर म्हळ्यार तो गेला मेला म्हणें खंय. तें जावन सुमार वर्सां जालीं, आतां 20 वर्सां जालीं. पूण हांव आनी पूण म्हाका 20 वर्सां पयलें पुरला आतां न्ही. काल तुमकां दाखलो दिवचो फोटी. देखून तुमी हांगा येतात जाल्यार भाव भयणी ह्या जाग्यार तुमी येतात जाल्यार भावा भयणींनो ल्हान व्हड्डांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया. भावा भयणींनो ल्हान व्हड्डांनो मेळोंक येया जेजू सोमिया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया जेजू सोमिया. हांसोन येयात नासोन येयात आयकोंक येया. हे मतीन हांव कोणा कडेन उलोवंक वचना. हांव आयलां तर हांगा सकाळ तो सांज म्हाका कित्याक म्हाका आयकोंक जाय. पण हाजी धांवन धांवन येयला. सकाळीं मॅसेज घाल्या म्हाका विनयान कुमटात हांव. खंय सकाळीं हांवें उठोवन पळयतना ताजी मॅसेज आसा. बशा तो उठोवन थंय रेल्वे स्टेशनाक आयला. पावला मात आतां जावं पुरो हांगा 9:30 जाताना. तितल्या पयस तावन सुमार 180 किलोमिटर की 180 किलोमिटर की चड. पूण तितल्या पयस जावन कितें येयचे? कित्याक आयला? बसून आयकोंक. देखून धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळोंक बेगीस येया. धांवून येया रे बेगीस येया जेजूक मेळोंक बेगीस येया. गळाय नाका गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका. कालच्या शिकोवण्यात हांवें सांगलां इश्टागती वरवीं तुमी हांगा आयल्यार कोण भक्त आसा कोण तिच्या मोगांत आसा तांकां मात मेळोंक खुशी वरा. नाजाल्यार तुमचें समाधान तुमी वगडायतात कोणाकी मेळोंक गेल्यार. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू कितें म्हणटा आयकूया. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आवस्वर 6 30 आनी 9 तो 40 आनी 5 पर्यंत. लूक चॅप्टर 6 वर्स 39 to 45. जेजू ही एक ओपारी तांकां सांगी लागली. बरी ओपार जेजू तुज्या मुखार आमच्या मुखार दवरता. आनी कितें ती ओपार? एक कुरड्यान आनी एक कुरड्याक वाट वर येतवे. पळय गे न्ही कुरडो कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार कितें जाता? देखून कोण कुरडो म्हणल्यार समजायचें भाव भयणीनो. कोण कुरडो म्हणल्यार तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें. मातेवाच्या वांजेलांत आवसो 14 आनी 15 कितें म्हणटा? त्या फारिज्या वयशान सादुसेवा वयशान जेजू उलोवन कितें म्हणटा आयका. सांज जावन येताना मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 14 या 14 वर्स 15. सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. कोणा विशयांत उलयता ते पयलींची वळी वाच 2 वळी वाच 12 13 14 वाच. तितल्यार ताचे शीस येवन ताचे लागीं विचारी लागले. शीस जेजू तशें येतात आनी विचारतात तुज्या उतरां वरवीं फारिजेवांचें मन मोडलां मो. जेजून उलयल्ल्या वरवीं फारिजेवांचें मन मोडलां म्हणून तूं जाणाय मो. जेजून तांकां जाप दिली. पळय न्ही जेजू उलयल्ल्या वरवीं जेजू सत उलयलो. जेजू बापाक मान दिवन उलयलो महिमा जावचे बरी उलयलो आनी हे शीस सत म्हणटात. तुवें उलयल्ल्या वरवीं कोणाची मनां दुखल्यांत? फारिजेवांची मनां दुखल्यांत म्हणटा. जेजू म्हणालो म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले. उडोली बाबा रिक्षानांत उडास काडलो. म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नातले हर एक जड हुमटून काडटले. हुमटून काडटलो. सोडा तांकां कुरडे ते कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. देखून MBBS केल्ल्या डॉक्टरान एका नर्साक कडेन वाद विवाद केल्या जाता. तुजी जाणवाय कितली आनी ताजी कितली? तूं पिसो ताजे कडेन वाद विवाद करतलो पिसो. ह्या दिसांनी देवाचें उतर आयकतना कंतार आयकतना मदें एक एडवर्टायजमेंट येता.
एकलो आसा तो हें करता काय म्हणटा काडले एकताना येता तें येता ताज्या मोबायलार मेसेज येता काडले मारवो म्हणून मूर्खानल्ला म्हणून पानबिडा माडवो म्हणून मूर्खानल्ला म्हणटा आनी एपटी वो MBBS जावन एकल्याक स्कोप घालून परीक्षा करता ती मेसेज येता अशें येयलां एक स्कीम आयलां तातूंत तुवें पयशे घाले तुका इतले मेळटा म्हणून MBBS नानू कालिता म्हणून मूर्खानल्ला म्हणून तेय जाणवाय तुका आनी म्हाका नाका आमकां ही जाणवाय आसा ही सत्राय आसा ही जागृतकाय आसा स्वताची आमकां जाणवाय आसा ही तुज्या म्हज्या आमच्या आदाराक येयची कोणी फटयतना कित्याक जायते लोक फटोवन पडला मॅथ्यू चॅप्टर 22:29 आज जायते लोक फटोवन पडला व्हडले व्हडले शिकले फटोवन पडल्यात जेसून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटोवन पडल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय नातले फटोवन पडटात बाबा हांव कदें कदें व्हडले खाली एक OTP येता आनी त्या OTPन तुमी दिले पुरो खलास पोर एक म्हाका धाडला जॉयंट अकाउंट आशिल्लें खंय गोवाचे आनी बायलेचे घोव टॉयलेटाक गेला मात्र थंय आयली मेसेज येताना OTP आयली OTP येताना घोवा काळ्या म्हजे मोबायल थंय सोन घाला थंय बायल कुशीन बसून आसा ही म्हजी पिशी बायल आतां कितें करता कोण ना म्हणून वचून पळयतना विचारलें बायले कडेन आनी OTP आयली वय तुवें दिली गी वय दिली कित्या म्हूण दिली ना OTP आसा अशें आसा देखून 4020 कितें आसा ना OTP 4020 आसा देखून आमचें जॉयंट अकाउंट न्ही आमी 50 मात्र दिली म्हणाली अब्बा बाचाव जालो पयले पटी म्हजी एक बुदवंत बायल म्हणून चिंतलें खंय ताणें जॉयंट अकाउंट म्हणून ताणें OTP कितली दिली 50% मार दिली हें पळय तुका म्हाका आमकां समजता बाबा ही जाणवाय गरजेची देखून कुर्ड्याक वाट धरी जाल्यार दोगी पोणान पडतात ते दोगी कणयेन पडचे नात गाय एक शीस आपल्या गुरु प्रास वर्तो नाही पळय न्ही केन्नाच एका शिसान आपूण गुरु प्रास वर्तो म्हण चिंतून नजो म्हणटा देवाचे आता तुझो म्हजो आमचो गुरु कोण तो म्हजो गुरु म्हण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता तूं म्हजो गुरु म्हण लेखता तुज्या पावलांनी हांव चलता हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा हांव हसीता हांव वंदिता हांव वर्णिता हांव तुका नावाडटा देखून तुजो आनी म्हजो आमचो गुरू कोण जावंक सोदता जाल्यार ताचे बरी जाया संवसारांतल्या खंयच्याय गुरूक तुमी तुमचो गुरू करून घेनाकात कोणी गुरू जायना आनी एकलो शीस गुरू प्रास्वर्त जावंक साध्यच ना संपूर्ण गुरू परिपूर्ण गुरू कोण तुजो आनी म्हजो आमचो मेस्त्री म्हणल्यार एकलोच जेज तुका आनी म्हाका आमकां एक अवकाश आसा ताजे बरी जावंक न्हय ताजे आनी वर्तो जावंक कोणाक तो संपूर्ण परिपूर्ण एक शीस आपल्या गुरु प्रास वर्तो न्हय पूण परिपूर्ण तरबेती जेन्ना वर्तो म्हूण चिंता ताजी जीब ताका वायटाक वाडटा जेन्ना आतां म्हणचे न्ही आमी केंच्यान रेते दिवन आसता एका भयणीक हांवें तें देवाचे उतर दिवंक अवकाश करून दिले सुमार फावटी अवकाश करून दिले म्हाका कांय ना म्हाका कोणाक अवकाश हांव करून दिता कोणाय मुखार हांव न्ही पूण ताणें मागीर सांगूंक सुरू केलें हांव फाल्यां झेरीवर न्ही बरें उतार दिना गी म्हणून ताणें सांगूंक सुरू केलें लोकांक म्हळ्यार लोकांक तो ती अभिप्राय ताका न्ही येजे म्हणून थोड्या दिसांनी जेजून ताका काडून सकयल घालें आतां खंय ना पत्तोच ना एड्रेसच ना कितले जागृत आसा जे आतां आमी कांयच न्ही कोणूच न्ही कितेंच न्ही देखून ही जागृत काय पूण परिपूर्ण तरबेती जोडलेलो शिस आपल्या गुरू सारको जातलो जातालो देखून आतां बरे चायनीज गुरू आसात वय मू बरे शिकयतात कले विद्या शिकयतात खंयची विद्या कराटे गी आनी काले कुंग गी आनी काले जुडो गी आनी कितें तांचे आसा वय मू कोणी गुरू वर्णी वर्तो जाल्लो आसा देखून तुका आनी म्हाका आमकां एक गुरू आसा एक मेस्त्री आसा
तो आनी कोणी न्ही. कोण तो? जेजू क्रिस्त. तुझ्या भावाच्या दोळ्यांतले किसर तुका दिसतात. तू काहीच नाही, कितेंच नाही, कोणूच नाही म्हणलें तुका समजल्यार मात्र तूं तुजेतल्याक सांपावल म्हणटा न्ही. पातक्यां पैकी व्हड पातकी कितें म्हणटा सांपावल. ताचेर कितें पळयता आमी? हंकार गी कालतेपण. जेजूनी म्हळें लुकाच्या वांज्यान 18 वळी एकलो शास्त्रीय ताका म्हणटा बरें आमे स्त्री म्हणटा. जेजू कितें म्हणला ऐका. लूक चॅप्टर 18 वर्स 1. एक पावटी अधिकारी वर्गांतल्या एकल्यान ताका सवाल कन म्हळें बरें आमे स्त्री सासणीक जिवीत जोडूंक हांवें कितें करी. सारकें म्हळें. जेजू बरो वय की न्ही. काल आमी म्हणला म्हजो जेजू हांव कितलो बरो, म्हजो जेजू इस्तो करो वय की न्ही. बरो वय की न्ही. बऱ्यांतलो बरो वय की न्ही. बरो गवळी वय की न्ही. जेजूनच म्हण हांव बरो गवळी म्हणून जुवान ते मागीर पाटये जुवांच्या वांजेलांत हांव 11 आनी 10 सॉरी जुवांस वांजेला हांव 10 आनी 11 जॉन चॅप्टर 10 वर्स 11 हांव बरो गवळी. अरे जेजूनच म्हण हांव बरो गवळी म्हणून. पूण हांगा शास्त्री येवन जेजूक म्हणटा बरें आमे स्त्री म्हणटा. जेजू कितें म्हणालो? जेजून ताका जाप दिली म्हाका बरो म्हण कित्याक म्हणटाय. बरो म्हणलो एकलोच. थंयसर जेजू कितलो कालचो जाता पळया. तो बरो वय की न्ही. संपूर्ण वय की न्ही. जाल्यार तो म्हणटा कोण बरो? बरो म्हणलो एकलोच. बरो म्हणलो एकलोच देव. तेंच मातवाच्या वांजेलांत हांव 5 वर्स 40 आनी 8 तुमी जाय जे बरे सर्गीच्या बापा बरी तुमी जे बरे म्हणटा जेजू न्ही आपणा बरी. ऐका मॅथ्यू 5 वर्स 48. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो. आनी जेजून म्हणूना जसो हांव सर बरो तुमी जाय म्हजे बरी म्हणूना. हांगा जेजू कितें म्हणटा? जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो तशें तुमी जाय. देखून वो एटिट्यूड म्हणटा वो मनोभाव तुजे ते म्हजे ते आमचे ते आसा जाल्यार मात्र आमी हेरांच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक पळयना. देखून हांगा जेजू पाटये तुज्या भावाच्या दोळ्यांतले किसार तुका दिसता. तुज्याच दोळ्यांत आसलेले आडे तुका दिसना. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडले पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तूं काड. किसर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. पेल्याची झडती खरणाका तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव मांडसोना. पेल्याची झडती खरणाका तुजी झडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका देव तुजेर गुन्यांव. हांव या बाबा अंकुराची शिकोवन आयकोन आसलो काल. तो म्हणटा तो देवाचे उतार वाचता शिकोवन दिवच्या खातीर न्ही काही. दीस आनी रात तो देवाचे उतार वाचून नियाळ करता शिकोवन दिवच्या खातीर न्ही. देवाच्या उतरां वरवीं म्हजी जिणी आनीक सुफळ करच्या खातीर हांवें आनीक चड आनी चड म्हजो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास देवा थंय घट करच्या खातीर देवाची ती अपार कितें म्हणटात कृपा हांवें जोडच्या खातीर म्हणटात. हांवें देवाचें उतर वाचचें शिकोवन दिवच्या खातीर न्ही. म्हळ्यार अर्थ देवाचें उतार वाचून तें हांवें म्हज्याच जिविताक कितें करीचें लक्ती करीचें. देवाचें उतर हांव दिता जाल्यार आज ह्या देवाचें उतर तुमकां दिलें म्हणून बरें शिकोवन दिली म्हणून हांवें हांकार उलयता. ह्या देवाच्या उतरा वरवीं आज कितलें ह्या देवाचें उतर देखून ताणें सांगलें शिकोवन दितल्यांची तुमचे वनी चड झडती जातली. देखून देवाचें उतर कशें सांगता पळया. आज आमकां 17 दिता. आतां वाच तुज्या दोळ्यांतलें किसर तुका दिसता. तुज्याच दोळ्यांत असलेले आडे तुका दिसना की तुज्याच दोळ्यांतले आडे पळय नासलेल्या तुवें तुज्या बाबा राव तुज्या दोळ्यांतले किसर काडूंक म्हाका काडूंक दी म्हणचे कशें. आमचेच पाताक आमच्या दोळ्या मुखार आसल्यार बाबा आमी कितले किरकोळ म्हणून आमी कितले पातके म्हणून सांपावला बरी आमकांच कळीत जाल्यार आमी हें उस्तूंक वचना समाजांतलें आनी कितें आनी कोणाचें बदलाक आमकांच आमी देवाच्या उतार आयकोन आनीकी सादें करूंक आनीकी बळें करूंक आनीकी कितें म्हणटात देवाक मनवच्या रितीन भक्त भावार्थ पातीन विश्वास आमी जोडूंक त्या वरी आनीकी सादें बळें जावंक
त्या खातीर देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां मुखार. कपट्या, तुज्या दोळ्यांत असलेले आडे पयलें काड आनी उपरांत तुज्या बाबाच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. वैगिनी सारकें वैगिनी. आतां देवाचें उतर दिचें जाल्यार तें हांवें स्विकार केला जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता जाल्यार मात्र आमी उलयत, नाजाल्यार उलोवंक धैर्य घेवेत गी. झट्टी जायना गी, तुमी करना जाल्यार तो करना गी. देखून तूं हें क्लियर जालें, म्हजें क्लियर जाल्ल्या उपरांत हें आडे आसल्या वेळार हांवें आनी वायट केलां म्हणून म्हाका बगयल्या वेळार तें सगळें क्लियर जाल्यार मात्र हांवें सांगीत तंतुवाचें कालच्याच दिसा सांगलें आराधना वेळार तुमकां तुमच्या उडासा काडलें. जेजूच्या सांगात आसतना मेळचो संतोश, शांती, समाधान, मोग, मायपास, दया, माया, काकलूत, कृपा, आदार, आशिर्वाद मात्र न्ही ती उर्बा, उमेद कितली म्हणून इश्टां सांगाता ती मेळना म्हणून. ते जोडल्यार मात्र तुजी इश्टागात जेजू आनी की घट जाता, तिर जाता. हे जोडल्या उपरांत तूं संवसारी इश्टागात सोदून वचनाय, खंडीच वचनाय. वडोली भावान सांगलें, इतली बरी शिकोवन दिली, वो मोग तुवें साकलाय तर संवसारी मोगाक तूं सोदून वचनाय. आनी निमाणें ताणें सांगलें, ह्या फुडें संवसारी मोग आमकां संवसारी मोग आमकां कसलो मोग जायचे? दैवीक मोग. त्या मोगांत त्या मोगा विशयांत सांपावलां बरें करून बरयलां, सगळो चॅप्टर बरयला. कोरिंतकारां बरयल्या पयल्या पत्रांवर 13 आनी वळ 1 तावन तुमी सगळो आयका, तो घरा वचून वाचा त्या दैवीक मोगा विशयान. आतां फाटी आनी मुखार वास देखून रूख आनी ताचें फळ. आतां रूख आनी फळ. आतां तो रूख खंयचो? पणसा रूख न्ही, आंब्या रूख न्ही, तुमचो आनी हांव आमी ते रूख. वो रूख आतां हिंदीन तो रूख न्ही, न्ही हिंदीन तो रूख म्हळ्यार ठेरो म्हणून. आतां रूख जा न्ही. ह्या मराठीन तांबा म्हणल्या बरी न्ही, राव म्हणल्या बरी, निल्लू म्हणल्या बरी न्ही. वो रूख पेड. आतां कसो रूख? बरो रूख पाड फळ दिना. कशें सांगलां पळय. बरो रूख बरो जाल्यार फळी वय की न्ही. रूख पाड जाल्यार रुखाक कीड लागल्या, फळ बरें येता. देखून बरो रूख पाड फळ दिना आनी पाड रूख बरें फळ. त्याच भाशेन पाड रूखी बरें फळ दिना, खंडीत दिना. आनी बरें सांगलां जेजून, कितें सांगलां? हर एक रूख ताच्या फळा वरवीं पारखी येता. देखून फळा वरवीं पारखी येता. कोणा विशीं सांगची गरज ना. तुजी साल, तुजें उलोवणें, तुजें नेसान आतां आमी करनासल्या. सोम्याच्या सेवेंत जायतीं आसात, हांवें पळयलां युट्यूबार जायतीं आसात. सोम्याच्या सेवेंत स्टेजीचेर बरें गिटार काडून वायलीन काडून आनी बरें करून ड्रम्स काडून आनी पुराय कीबोर्ड काडून बरें आसात. पूण तूं चाल पळयल्यार शेंडी बांदून आसात, टॅटू घालून आसात, खाणान मुदयो घालून आसात, अर्दें कितें बटन घालून उक्तें करून सकडा मुखार खेळोन आसात. असल्या पुराय खंडीत सोम्याक मानवाना. तुजें फळ तुजें थंय दिसता, तुज्या नेसनान दिसता, तुज्या उलोवण्यान दिसता, तुज्या सालीन दिसता. तूं एकामेका कशें तूं गरजांत पावता तातूंत दिसता, तुज्या साळावळीन दिसता. कोणी एक बरो रिपोर्ट दिजे म्हणना, डॉक्टरान रिपोर्ट दिल्या बरी, तुजें MRI काडून काल एक्सरे काडून ही काल CT स्कॅन काडून पळय रिपोर्ट दिल्या बरी. तुजो आत्मीक रिपोर्ट कोणी दिवची गरज ना. कित्याक तुका पळयतनाच कळटा. पोर हांगा भावा येयलो आनी ताणें हांगा आसा रितीरेंत आसा, ताणें म्हाका एक फोटो दाखयलो. हांगा रितीरेक येवचे एका भयणीचें काले हें आसलो जल्माचो उत्सव. आनी थंयसर पयलें म्हज्या सांगात आसलें हांगा हांवें पळयलें त्या फोट्यार. हांवें पळोवन सांगलें विद्रूप, काळो विद्रूप, इतलो भिरांक कळगी. पळयतनाच कळटा भाव, कोणें सांगची गरज ना. कित्याक तशें म्हळ्यार मागीर तुमकां आयकूंक मेळटा कशें भितर आसा तशेंच मागीर आयकूंक मेळटा. आनी मानिवळ ताच्या पयलें कांटेरीची आंजुरां काडूंक मेळनात वा सरंट्याच्यो दाखो कुंटूंक मेळनात. सारकें सांगलें. कांटेरीच्या झाडांनी अंजुरां मेळटात गे. अंजुराचो रोग कसो आसता तशेंच सारंट्यांच्यो दाखो कुंटूंक मेळना. खंडीत मेळना. सारंट्याचेर तुका दाखो मेळनात, तशेंच कांटेरीच्या झाडांचेर तुका अंजुराय मेळनात. बरो मनीस
आपल्या काळजाच्या बऱ्या भंडारांतले बरेंच भायर काडटा. बरो मनीस काळजाच्या भांडारांतले. देखून जेजून हेर जाग्यार म्हणा न्ही आतां वेळ ना. भितर येता तें तुका कळलें का मांस का या शीत का या कालें का मेळ्ळें का कुचलें का बेळशेल्लें का खायलें का कांय भितर येत गेल्लें तुका वायट भितरसून भायर येवचें तुका. आनी हांगा हेंच हर एक मनीस ताच्या काळजाच्या बऱ्या भांडारांतले बरेंच भायर काडटा. देखून इसाय मुखार मागीर बाटी येता आवस्वर 50 आनी 7 वळ 19 थंय एक देवान बसवणी केल्या ताज्या भुरग्यांक ताज्या भक्तांक. आयसाय 57:19 कितें म्हणटा. तांच्या वंटाचेर तुज्या म्हज्या आमच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां घालतलो. दिनवासनेची उतरां हांव घालतलो. पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक पयशिल्यांक तशेंच लागशिल्यांक शांती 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 म्हणटा सर्वेस्पर. त्या दळात सगळ्यांक शांती. पूण ताच्या पयलें सर्वेस्परान कितें करचें तुज्या म्हज्या आमच्या वंटांचेर दिनवासनेची उतरां. कोणाक दिनवास कोणाक दिनवास कोणाक वगळाप कोणाची स्तुती कोणाक चड आनी चड ताची स्तुती करताय ताका वाखाणताय ताका उगळसयताय ताका नांव वाडताय ताजी तुवें करता मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें. दुसऱ्या वाचपांत ताजी सेवा केल्ल्याक कितें राखोन आसा वाचून काड बेगी. खोटो मनीस आपल्या काळजाच्या कोट्या भंडारांतले खोटेपणस भायर काडटा. काळजांत कितें बरोवन आसा तेंच मनीस तोंडान उसारता. देखून कितें तुज्या काळजांत बरोवन आसा तेंच तुज्या तोंडांतल्यान भायर येता. तुजें मन कुशडें जाल्यार तुजें काळीज पळय धरून कांय बरलां जाल्यार मोसरान क्रोधान हग्यान म्हटल्यार तें तुज्या तोंडार दिसता. मुखार मुखार मेळ्ळ्यार तूं सोंडीत दाखयताय. मुखार मुखार बसल्यार तूं एक आसो दिनाय. मुखार मुखार बसलो दिसता भितर आसलें भायर दिसता. कोणेय सांगची गरज ना कोणें रिपोर्ट दिवची गरज ना. आतां इतलें बरें सांगलें उपरांत तुका आनी म्हाका आमकां कितें म्हणटात एकदम सत्रें आसा. हें सकट काणयेन संवसारांत आमी कितले दीस रावयेत. हे सकट कुसाड्याय काणयोन कितें म्हणटात मोसोर राग हगें द्वेश क्रोध नाबोगसाने काणयोन कितले दीस आमी रावयेत. देखून हेच्या दुसऱ्या वचपांत एक जागृत आमकां दिल्या कितें तें ऐका. कोरिंथीकारां मेळ्ळें पयलें पत्र वचोर 15 आनी वळ 50 आनी 4 तर 50 आनी 8. आनी 1 Corinthians chapter 15 verse 54 to 58. आनी हे विनाशी कुडीन अविनाशी ये पुरा विनाशी विनाशी म्हळ्यार नासावन वेच्या कुडीक संबंध जाल्लें भाव भयण. खाण उड्या नाका तें नासावन वेच्या कुडीक संबंध जाल्लें जिबेन उलोवचें तें मेळ्ळें हांवें कितें म्हणटात बुरशें. देखून जाल्यार वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक दिनाका सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें करूंक नाका तूं म्हाका. बरें करूंक दिसा दी म्हाका आनी उतार तुजें करूंक करपा दी म्हाका. बरें करूंक दिसाक दी म्हाका आनी उतार तुजें प्रगट करूंक करपा दी म्हाका. म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू म्हजो हिरो. देखून सांगा ह्या विनाशी कुडीक संबंध जाल्लें सकट कितें जाता नासावन वेता. आनी हे मरणवंत कुडीन अमरपण नेसलेल्या वेळार पवित्र पुस्तकाची सांगणी घडोवन येतली. देखून आमी अमरपण जोडीचें जाल्यार पवित्रपण आमी जोडीच जाय. आनी पवित्रपण जोडलां जाल्यार बरोवन घालां. कितें बरोवन घालां जैतान मरणाक गिळ सोडलें. खंयचें जैत तें पवित्रपणाचें जैत भगेनपणाचें जैत नितीचें जैत प्रामाणीकपणाचें जैत बरें हातारलेलें जैत हें पळय जैत. तुजें मन नितळ हें जैत. तुजें काळीज पवित्र जैत. तुजी दिश्ट देवाक मानवाची हें जैत. तुवें आयकोवची ती कितें म्हणटा उतरां ती देवाक मानवाची हें जैत. तुवें उलोवचें हर एक उतार देवाक महिमा हाडचें आसलें हें जैत. तुजी हर एक सेवा देवाक चड आनी चड उंच उबारची सेवा जैत. आनी जैत तुवें जोडलें तर जैतान कितें केलां मरणाक गिळ्ळां. हे मोरणा खंय आसा तुजें जैत. मरणाक भियेना ये मरणा खंय आसा तुजें जैत. खंय आसा तुजें जैत. हे मोरणा हे मरणा खंय आसा तुजें कुंस. खंय आसा तुजें कुंस.
पाताकस मोरणाचें कूंस वडो लायकले मग जिबेवर येऊ पातकां आणि त्या पातकांत आमी पडोन आसा तर पाताकस मोरणाचें कूंस आणि नियमशास्त्र पातकाचें बळ बळ पूण आमचे सोम्या जेजू क्रिस्ता मारिफात आमकां जैत दितेल्या देवाक जावं अर्गां पूण क्रिस्तांत आमकां लाभलां जिवीत कोण क्रिस्ताक चड चड लागीं सरता आपणायता तो पातकांत पयस वेता पाताक ताका खंडीत लागीं सरूंक जायना तूं क्रिस्ताचो जाल्यार पाताक हाडचें कोणें सैतानान वय मू तूं क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार सैतान धैर्य घेता गे तुजे सशींक ना देखून क्रिस्ता मारिफात आमी जैत जोडटा तर देवाक जातात अर्गां देखून भावानो थीर रावा दंडळ नाका क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा जाल्यार खंडीत आमी भावार्थान दंडळना 30 वर्सां तारो हांव म्हज्या भावार्थान घट्ट निट्ट फिट्ट आसा की तें जावन खंय भिरांत ना सगळें संवसारांत वयर पोंदा गेल्यार भावार्थ म्हजो दंडळचो ना भावार्थान दंडळ नाकात सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लबदोन रावा देखून पातकांतान पयस रावचे जाल्यार सोम्याच्या कामांत मग्न जाया सोम्याचें काम करना सावन जाल्यार पातकांत पडोवंक वेळ आसा उडयली बाबान सांगलें न्ही ये पुराय कार्य नात दाबा जोन ना संभ्रम ना आचारण ना वो दीस तो दीस म्हणल्यार म्हज्या मतीन दत्तना हर एक दीस म्हज्या सोम्याच्या एकवटांत रावंक जियोंक चलोवंक म्हाका देवान नमी हारलां तर पातकांत पडोवंक वेळ आसा देखून देवाचे उतार कितें सांगता न्ही माने सर्व काळी सोम्याच्या कामाक लबदोन रावा सोम्याच्या कामांत लबदोन रावा सोम्या ते रावून तुमी काडटात ती वावंट केदीस व्यर्थ जावंची ना कोण सोम्या खातीर वावंट काडटात केदीस व्यर्थ जावंची ना तुजें इनाम तुका राखून आसा सांपावला म्हळ्यार म्हजी दावां धांवलां म्हजें झुजां झुजलां म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आतां म्हाका तयार करून दवरलेलो तो मागीर कुरो म्हजे खातीर तो नितीवान म्हणलो देव दिवंक तयार आसा म्हणल्यार हांव जाणा देखून ह्याच भाशेन भाव भयणीनो ह्या संवसाराक पाठ करा ह्या संवसार इश्टगातीक पाठ करा हें फकत तुका आनी म्हाका आमकां नाका संवसारांत आसलो मनीस आपल्या जिबे वरवीं सगळें वायट आदारून त्या वायटान सांपडला मात्र न्ही नाश जावन गेला पूण आज तुजी आनी म्हजी आमची जीब आमी कितें करया नियंत्रणार दवरया दोळ्यांनी पळया सरस्वतीचीं कृत्यां आनी कानांनी आयकुया जिविताचीं तीं उतरां आनी हातांनी आमी करया तीं बऱ्यो करण्यो आनी त्या वरीन जावन दी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक हेंच जिवीत तुका म्हाका आमकां खऱ्यांनी देवाक वळखल्या हर एकल्याक देव फावो करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. जीवन मुझे सोमिया मूर्ति देने मका संसारिया कोई ना सामी करे बलिदान जीवन मुझे सोमिया मूर्ति देने मका संसारिया होइना जामी करे बलिदान. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या निके पोयचबेच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घे. सर्गीच्या भोव मोगळ बापा आमची जीब नियंत्रणात दवरूंक आनी तुजें उतार चित दिवन आयकून त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी कितें बरें आसा तेंच मानून घेवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुजे पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान सस्नाच्या देवा सर्व खाली आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदरान ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंदान उगड्या पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती
तुझ्या महिमेचे कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवे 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 दळभराचो सर्वेस पोतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वे स्वराचे नावे येता जय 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 सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा करस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिदी आमकां आमच्या सुम्याच्या क्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मरान सुसंगवेच्या आधी ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी आणलें पियेयात म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सशणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासां करात. बावडतो सगट परगट होया जेजू जीवन जाला जेजू नव्या बाबा जे मोर नासन त्याच्या पुन्हा जीवन पुन्हा स्वामी भक्तीन उडास करता जीवित सोंडे सोडण्याची कास तुका आमी समर्पित हांव तुझे मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान कसवतला आमी समेस्त तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केपरी तुमी जे विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या तेजेच गुस्ता सुमी सोडून वळखल्या बावट तसो आमचे बावट गट कर कर तसे कोटांत आमी जे शंकर तसो उजवाडांत आमी सला शंकर आनी तसो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पुनः बरं सुदारून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें तें पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कोंबरे देवाच्या सांगाते बगेन धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्या आनी सगळ्या भक्तां बराबर ससणेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून त्याच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या आंग बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवा. सरस्परां सर वायटांतले विघ्नांतले अनवारांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नात्यार मोरणांतले सर तेच्या कोट्यापणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेस्काच्या आशांतले मारेकार कसले पिडेशिडेंतले सर तेच्या काळोखाच्या सक्तंतले तशें सर तेच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय धदोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय खुशालकाय तशेंच लान्विकाय तुमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें आनी बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदार काकोटेन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबड्यान तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस बच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे खुशा परमान तिका आनी आमकां शांती देने वडान सांबाळ तुजे त्या राज वर्सले ताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां.
देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. शमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सांग येता ती आमच्या जट्टेन केस्ताडीन जांपून तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग बलेखान वखद तेंचा पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमासोरांचे पाप काडटा ती या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी शमिया तुमी म्हाका पावना क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या सोसण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. Gesù tu mozo, Gesù mozo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo, Gesù tu mozo, Gesù mozo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo, Pangara prasa, sezan kalbanso, mutia prasa, sezan solaso. Bangara prasar, sezan kalbanso, mutia prasar, sezan solaso. Surya varnisa, sezan sporzalso, Gesù tu mozo, maka sezan smogaso. Surya varnisa, sezan sporzalso, Gesù tu mozo, maka sezan smogaso. Gesù tu mozo, Gesù mozo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo, Gesù tu mozo, Gesù mozo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo. Morbacha kivai, tache simhasan, dariyache esai, tetta koshasan. Morbacha kivai, tache simhasan, dariyache esai, tetta koshasan. सगळ्या पृथ्वीची ताका पयलो सान, सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान. सगळ्या पृथ्वीची ताका पयलो सान, सगळ्या जिवितांत हांव गायता ताका गान. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो. Gesù tu mozo, Gesù hawo tuzo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo. Mukha mulkaची कितले परजळी, सगळे अंगाची भोव परमळी. मुखा मुळकाची कितले परजळी, सगळे अंगाची भोव परमळी. सर्गा संसारा ना कोणी सोबी, देखून गायता हांव जेजूक मोगान म्हजें. सर्गा संसारा ना कोणी सोबी, देखून गायता हांव जेजूक मोगान म्हजें. जेजू तूं म्हजो, जेजू हांव तुजो, जेजू मोगासो, जेजू तूं म्हजो. Gesù tu mozo, Gesù hawo tuzo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo. Gesù tu mozo, Gesù hawo tuzo, Gesù mogaso, Gesù tu mozo. प्रार्थूया. बापा वर्तो संतोष आज आमकां तुज्या उतरा वरवीं आमच्या मना काळजां कोडी आत्मे चिंतना उतरां भोगना सगळें आमचें जिवीतच तुवें नवें केलाय आनी बरें आदारूंक तुवें आमकां वाट दाखयलाय. देखून सदांच तुका विश्वास रावंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवें. सर्वेस्पो तुमचें सवें आसो, सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर, जेवण तयार केल्या भाव भयणांचेर, सेवा दितल्या सर सेवकांचेर, हांगासर येवन गेल्ल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. हो सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.